मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांकां देवाचे आशिर्वाद मागता आमी तळयांचो आयतार वय जेच्या कश्टांचो आयतार समर मनसा आज तान बागेन थपतें प्रवेश येता आयच्या दिवसुतींत 2 घडीत आमी पळयता जेच्या जैतवंत जरजलमांचो प्रवेश तशें ताच्या कश्टा मनाचें चरित्र आमी आयकतली हांव तरी दोनी घडीत आज आमकां वर्तो संदेश दिवन आसात पयल्या घडीतांत आमी पळयता लोक व्हडा संख्यान जमल्या जेजू मुखार आतां ओलयो ताळयो घेवन येन होजाना दाविदाच्या पुता म्हणून व्हडलो जयकार करता जेजूक रायाचो मान दितात आनी जेजू गडवाचेर बसून घेवन जरजलम शारांत प्रवेश येता लोक तांचे वस्तूर रस्त्यार हांतोळटात असलो गौरव आनी मान ताका दिवन घेवन ताका जरजलम शारांत ते स्वागत मागतात आनी जेच्या कश्टा मनाच्या चरितेंत आमी पळयता तसो लोक ताका बोबाट मारता कुर्साय ताका ताचेर पटकेर अपराध लोकांनी मांडलात ताका क्रुसाचें मारण थारयलां आनी आतां ताका व्हडलो कुरीस दिला आनी जेजू कुरीस घेवन येवन जरमशारांत तो भायर वेता आनी अशें कुर्साच्या आनी हिणपणाच्या मरणांक तो वळख जाता जाल्यार जेजू हें सगळें सोंसणेकायेन सोंसता आमच्या मोगा खातीर सोंसता कुरीस होवन घेवन त्या कुर्साचेर आपल्या जिवाचें बलिदान भेटोवन आमकां पातकांतल्यान सोडयता आमकां पातकाचें बोगसाणें तशें आमचें पातक आनी मरण भस्म करून पुनर्जीवन जावन आमकां जैत सोडवण तो जोडून दिता आनी तो महिमेवन जाता तरी दोनी घडीता आज आमकां वर्तो संदेश दिवन आसात ही दोनी घडीत आज आमच्या जिवितांत आमी चालू दवरून आसा थोडे फावटी आमी ओली ताळयो घेवन येवन जेजूक आमचो जिवीत सोराय म्हणून आमी ताका मान दिता आनी दुसरेच घडये आमी पातकांत पडून घेवन ताका कुर्सायता तर ही दोनी घडीत आमच्या जिवितांत चालू आसात वय आमचें जिवीत एकूच तराचें जावंक जाय जेजू होजाना म्हणून घेवन दुसऱ्या घडये आमी ताका विस्वासी जावन आसो आमी सदांच जेजूक विस्वासी जावन रावूंक जाय आमी जेजूच्या फाटलाव करतना कुरीस मेळ्ळ्यार आमी तें स्विकार करी आनी जेजू फाटल्यान आमी वचूंक जाय त्या वेळार जेजू आमकां जैत जोडून दिता वय आमच्या जिवितांत दोनी तरांचे अनुभव आमकां भोगूंक मेळटा कश्ट आसा संतोश आसा लोक आमकां सबासकी दितात लोक आमची निंदा करतात बरी भलायकी आसता पिडा शिडा आसता अशें दोनी तरांचे अनुभव आमच्या जिवितांत आमकां भोगूंक मेळटात वय ह्या संवसाराची सबासकी क्षणीक जावन आसा देवान आमकां दिवची सबासकी ती शाश्वत जावन आसा ते देखून संवसाराचे कुशलकाय आमी सोदून नजो संवसाराची वाट आमी धरून नजो बगर जेजून आमकां दाखोवची कुर्साची वाट आमी विंसूंक जाय कुरीस आमी स्विकार करूंक जाय आमी कुरीस होवन जेजूच्या फाटला आमी केल्यार जेजू आमकां त्या कुर्सा जिविता मुखांत्र आमकां जैत आमकां जोडून दिता असलो संदेश आयच्या ह्या दिवसुतीचो जावन आसा